बायणा हांगच्या अप एंड डावन रॅम्पाचेर आशिल्ल्यो गेटी विशीं MMCन MPA कडेन जोड बसका घेतली। MPAच्या ह्या कंपाऊंड वॉलाक लागून ह्या वाठारांत अपघात जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचो उल्लेख अध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी केला। जाल्यार MPA ही गेट येरादारीक सामकी धोक्याची आशिल्ल्याचे येरादारी PI आल्विटो रॉड्रिग्सान सांगले। पळयात। सरकार आमचो, काउन्सिल आमचे, आमदार आमचे आणि कशें तरी आमी एजिटेशन करता, लिगली नोटीस धाडटा, हे सगळें करच्या परस एमएकले बी सोल्युशन जाता पळय ताका चड प्राधान्य दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसलें। आयज दिसता आमी एक इन्स्पेक्शन केलें, MLAन जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें। त्याच्या पयलीं काउन्सिलान हांवें जेन्ना आवाज केल्लो तेन्ना चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन जॉयंट मिटींग कॉल केल्ली। आयज ही जॉयंट मिटींगेक MPAचे मनीस आसलेले, ट्राफिक सेलाचे आसलेले, PDAचे आसलेले आनी रोड्स आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे ऑफिसर मनीस आसलेले। सगळे कोण आमी सगळ्यांनी मेळोन MPAक एकूच रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तेंच्यांनी इतले जे स्टेट गव्हर्मेंटाक आपली प्रॉपर्टी दिल्लेली आसा यूज करपाक, ब्रिज बांदपाक, त्याच्या भायर तेंच्यांनी आपले इन्वेस्टमेंट सुद्दां केल्लेलो आसा तो तांकां यूज जातलो म्हणून इतले केल्लेले आसतना इल्लीशे जे कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी आयज जे भायर घातले, जे कंपाऊंड आमी गेटीक लागून आमी झगडटा पळय ते तेंच्यांनी इल्लेशे म्हाका दिसता एक 7-8 मिटर समज भितर घेवन गेले जाल्यार सगळो कायमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। आनी आयज ताका आमी बरे भशेन रिक्वेस्ट केल्लेले आसा, हे बरे भशेन रिक्वेस्ट केलेले आहा। खंयचे तरी ते मान्य करपाक रेडी आहा, ते कंपाऊंड वॉल कमी करूंक शकता, पूण हांव एज आमी लोकल अशें म्हणटा की आमकां कंपाऊंड वॉल कमी ना, भितर व्हरपाचो आनी भितर येयलो जाल्यार बरें। लास्ट टायम तांकां सांगला, तेंच्यांनी सांगला आमी पॉझिटिव्ह तुमकां जाय तशें आमी करून हाडपाक ट्राय करता म्हणून। आनी दुसरी वाट ऑप्शन आसतात, समज बरे भशेन जायना जाल्यार मागीर तांकां सांगलें आमी तुमच्या एकट्या प्रमाणे तुमी वागा, आमच्या एकट्या प्रमाणे आमी वागता आनी म्हाजे लोकल भाव कोण कितें करता पळय तेंच्या कडेन तांकां वागोवनी, म्हणजे कशें कितें जाता पळय तें मागीर पळोवया। सो ते म्हणटात त्या स्टेजीर आमी पावूंक दिवचे ना, तुमकां जाय पळय तें आमी करपाक ट्राय करता। परत आमी काउन्सिल मिटींग घेतले। ह्या फावटी आमी सगळ्या ऑफिशलांक आफर मिटींग घेतल्या। RTO येयलो, PDA येयली, मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले, मागीर MPA रिगार्डिंग द मॅटर दी गेट आनी तो कंपाऊंड। आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयलीं आमदार आनी वॉर्ड काउन्सिलर दीपक नायकान तेगेले मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले सांजे। आमी तांकां सांगलां आमी रिक्वेस्ट केल्या, आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपाक नाका, आमच्या लोकलांक जावपाक। जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें की गेट जी तुमी बांदल्या, कंपाऊंड बांदला, सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें वचो, कळ्ळें न्हू। आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चेअरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून। तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायट इन्स्पेक्शन मागल्या। आमी ह्या मिटींगेसून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी कितें तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें, करतले म्हणून। ट्रॅफिक PIन कितें इम्पॉर्टंट सांगलें? ट्रॅफिक PIन सांगलां ते कितें आसा ते इट इज रॉंग म्हणून, कळ्ळें न्हू। काय कळना ट्रॅफिक ते बसात ना म्हणून ते म्हणटाले कितें आबा आमी तो कंपाऊंड सकयल देंवता म्हणून। आमी म्हटलं आबा कंपाऊंड आनी तुमी आनी हें करनाका, दुसऱ्या काळात तुमी आनी गेट फुडें व्हरला म्हणून। इवन ट्रॅफिकानूय तेच सांगलें आबा ते व्हायलेशन जातलें, ट्रॅफिकाक त्रास जातलो। It is very dangerous to road users, and I am not a technical expert. Road has to be built as per IRC guidelines. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipality for installation. Normally, what is the sense? What do you get it there? It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।